सगळ्यात पहिली लेजिस्लेचर डेच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आणि आयच्या लेजिस्लेचर डेक आमच्या मदीं खासा प्रमुख पावणे म्हणून महाराष्ट्राचे स्पीकर म्हणजे मित्र श्री राहुल नार्वेकर जी हांगासर आयल्या तांचें खूब खूब स्वागत करता. गोंय विधानसभेचे मानाधीक सभापती श्री रमेश बाब तबडकर सर, आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमो, लॉ मिनिस्टर बाब एलेक्स सिक्वेरा, उपसभापती जोशुआ डिसोजा, त्याचबरोबर लेजिस्लेचर फोरमचे बाब मोहन आमशेकर, विक्टर गॉन्साल्वीस, सदानंद मळीक, उपस्थितापैकी आसपी माजी मुख्यमंत्री बाब लुईजीन फलेरो, त्याचबरोबर दिगंबर कामत, बाकीचे सगळे माजी मंत्री आणि आताचे सगळे आमदार आणि मंत्री, म्हणजे हांगा जमिल्ल्या मोगाळ भाव आनी भयणानो, हांवें म्हाजें भाशण बरोवन हाडूंक ना. हांवें जस्ट जे कितें उलयता ताजेर उलोवपाचो ह्याच विशयाचेर हांव आशिल्लो. तुमकां सगळ्या जाणांक परबी आनी मुनोडीत भेटयता आसतना लेजिस्लेचर डेच्या निमित्तान आमी जेंचें फेलिसिटेशन केलें तांकां खरोखरूच म्हणजे तांचें कॉन्ट्रिब्युशन सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. संगीताताई उलयता आसतना तिणी आपल्या एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीनी गोंय राज्या खातीर जे कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें हें तांच्यांनी एक्सप्रेस केलें. ऑफकोर्स आमी सगळ्या जाणांचें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या गोंय राज्या खातीर आसा. हे गोंय राज्य केन्नाच विसरूंक शकना, गोंय सरकार केन्नाच विसरूंक शकना. आनी लेजिस्लेचर डेच्या निमित्तान म्हाकाय बी मुख्यमंत्री म्हणून खूब खोस भोगता की 5 जाणांचें फेलिसिटेशन करपाचो भोवमान सभापतीन म्हाका दिलो. त्या खातीर हांव तांचे आभार मानता, तांचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आतांच हांव म्हजे मित्र बाब श्री राहुल नार्वेकर हांचे कडेन उलयतालो. खूब कमी एसेंब्लीज आसात ज्यो लेजिस्लेचर फोरम हाचे सारकेलें फंक्शन करतात आनी ह्या निमित्तान एक व्यासपीठ म्हणजे एक्स MLA एक्स मिनिस्टराक जे मेळून दितात, ज्या निमित्तान एक दीस आमी ह्या निमित्तान एक असेंब्लीत येतात, सगळे जाण भासाभास करतात, डिस्कस करतात. हांवें राज्यांत एक नवी लिडरशीप क्रिएट करपाचें काम सातत्यान लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली करीत आसा. हांव तांकां शुभेच्छाय व्यक्त करता. आनी ताचें स्वप्न 2047चें स्वप्न आमी आतां पळयता जाल्यार त्या 2047चें स्वप्न साकार करपा खातीर अशा पद्दतीन नवीन लिडरशीप तयार जावपाची गरज आसा. म्हाज्या पयलीं जितके वक्ते उलयले तेंच्यांनी वेगवेगळे विशय सातत्यान सांगले. आतां स्पीकर काय उलोवतना डायरेक्टली राहुल नार्वेकर महाराष्ट्राचे स्पीकर उलयतले. म्हजें कर्तव्य बनता की ताजेर एटलिस्ट त्या विशयाक हांव उत्तर दिवपाक उबो रावंक ना, बट त्या विशयाक टच करप इतकें तरी म्हजें काम आसा. नाजाल्यार जे उलोवन गेला तेंचें खरें जातलें आनी खरें कितें आहा तें जनते पर्यंत पावचें ना. म्हणून हांव उलोवपाचो फक्त प्रयत्न करता, नाजाल्यार हांव उलोवचो नाशिल्लो. एक सातत्यान सगळ्यांच्या काळजांतलो विशय म्हणजे म्हादय आनी म्हादयचेर उलोवपाक लागले आमी कोणूच हो विशय केन्नाच सोडिना, सगळे जाण उलयता. बट आयच्याय दिसा सुप्रीम कोर्टांत ह्या मॅटराचेर आमी आमची ठामपणे बाजू मांडीत आसा. आमी खंयसरूच हरूंक ना आनी आमी केन्नाच हरचे ना. लिगल बॅटल त्याच पद्दतीन आसा आनी आमी जिखतले हें हांव ठामपणे सांगता, आयजूय सांगता. हांव डे टू डे केस फॉलोअप घेत आसता. रिसेंटली डेट लागपाची आसली ती फुडें गेल्या. परत एकदा कंटिन्युअसली आमी MOEF, परत सुप्रीम कोर्ट, NGT ह्या सगळ्यां कडेन कंटिन्युअसली टच आसा. आनी म्हाजोय हो विशय जो आसा पळय न्ही हो म्हाकाय तितकोच लागीं आसा आनी कंटिन्युअसली त्या विशयाचेर हांव फॉलोअप करता. राज्याचो डेव्हलपमेंट जेन्ना ट्युरिस्टीक स्टेट म्हणून करता तेन्ना वेगवेगळ्यो गजाली ताका आमी सोयराचार म्हणूंक शकना. ऑफकोर्स टुरिजम स्टेट असल्या कारणान वेगवेगळ्यो ट्युरिस्टीक स्टेट हांगासर ज्यो पयलीं पासून आयल्या तेजे सगळो ब्लेम हाडून आतांच्या सरकाराचेर मारले म्हणून जावचें ना. सरकार गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. केन्ना तरी BJP आसतली, केन्ना तरी काँग्रेस आसतलें. एकदां काँग्रेसचे अपोजिशन लिडर विसरल्या, पयलीं काँग्रेसूय हांगासर सत्तेन आशिल्ली ती, कारण खूब वर्सां जालीं म्हणटा उपरांत तांकांय विसर पडला आनी फुडें काय आनी होप्स दिसना परत एकदां केन्ना तरी सत्तेन बीन येता. हांव तितूरूय वचना. बट एनी हांव माय बेस्ट विशीस हांव इतकेंच सांगता, कारण इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. त्या खातीर हे आमी जेका पाप बीन म्हणटा पळय न्ही ते पाप BJPचे पाप न्ही हें हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता. कारण आफ्टर ऑल एखादें गव्हर्मेंट डिसिजन घेता ते फुडल्या गव्हर्मेंटाक त्याच पद्दतीन कंटिन्यू करचें पडटा. आफ्टर ऑल इट इज अ बिझनस, इट इज अ इंडस्ट्री, इट इज अ ट्युरिस्टीक स्टेट. ताच्या खातीरय काही गजाली ज्यो आसा ह्यो फुडें व्हरच्यो पडटा. तिसरी गजाल सातत्यान पळयता आसतना फ्रीडम ऑफ स्पीच कोणी कोणाक उलोवपाचो आडयला? केन्ना आडयला? म्हाका दिसना कोण केन्ना खंयसर आडयला काय म्हणटा. जो तो उठ सूट
उसकारांक थंयसर 30 कोटी रुपया दिले जाल्यारूय ते येवन उलयतात. हांव परत एकदां कळपाक जाय म्हणून सांगता, फाटल्या 3 वर्सांक खंयसरूच ऊस न लायता, कोणाचोच ऊस न घेता 30 कोटी रुपया आमी तांकां दिले, तरी उलयता आमी आडयल्या. आमी आडोवंक ना, आडोवपाचो प्रश्नच येना हांगासर. जेका जे उलयन दिसता तेणी ते उलोवचें. आमी म्हणटा एडिजन त्या खातीर हे सरकार सातत्यात कोणाक दाबून दवरिना आनी कोणाक दाबून दवरपाचो प्रयत्नय करिना. आनी आमी म्हणजे सातत्यात जेची कोणाची इच्छा आसा म्हणजे हेवटेनच्यान तेवटेन वचपाची ताका कोण आडयतलो. आमी कोणाक हाडूंक ना, आमी कोणाक हाडूंक वचूंक ना. ताका दिसता की राज्याचें भलें करपाक जाय आनी आफ्टर ऑल राज्याचें देशाचें भलें जाता आसतना अशा पद्दतीन जर कोणाक सपोर्ट करपाक जाय देशाच्या भल्या खातीर आनी राज्याच्या भल्या खातीर आसत जाल्यार तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें, आमी वेलकम केला. म्हणून सांगता की ऑफकोर्स इट इज नॉट द पर्सनल इंट्रस्ट, कोणूच कोणाच्या पर्सनल इंट्रस्टान केन्ना खंयसर वचूंक ना. इट इज ऑफकोर्स इज द स्टेट इंट्रस्ट आनी स्टेट इंट्रस्टा खातीर काही कोणी जर डिसिजन घेतले आसत जाल्यार सातत्यात आमी ताजें स्वागतच केलां. त्याच बरोबर राज्यांत वेगवेगळ्यो आमी म्हणटा, कोणी तरी म्हटलें की एडिजन हे कंटिन्युअसली जमीन विकपाक काडलेली आसा खंय. माझे म्हणणें आसा की राज्यांतलें एग्रीकल्चर शाश्वत उरचें म्हणून एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडपी हांवूच मुख्यमंत्री. राज्यांतलें एग्रीकल्चर म्हणजे टिकून उरपाक जाय, ग्रीनरी मेंटेन उरपाक जाय, हाज्या खातीर एग्रीकल्चर बॅन करचें. आतां कोण इंडिव्हिज्युअल उठ्ठा आनी आपली जमीन विकता ताका सरकार कशें आडयतलें. म्हाका दिसता गोंयकारांनी बी शादूर जावपाची गरज आसा. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयला, तुमच्या जमनीच्यो किमती आनीकूय वाडटल्यो, बट तेच लोकांक कळपाक जाय. म्हाजें म्हणणें आसा आमी सगळ्यांनी मेळून लोकांक सांगपाक जाय कवडी मोलाच्या भावांनी आतांच जमनी विकूं नाकात, त्यो सांबाळून दवरात फॉर युअर फ्युचर जनरेशन. हे आमी सगळ्या जाणांनी आतां समजून सांगपाची गरज आसा. म्हणजे घडये कदाचित त्याचो रेट इन फ्युचरच्या जनरेशनाक खूब मोठो मेळटलो. इंडिव्हिज्युअल आमी प्रत्येकाक जर समजून सांगना आसत जाल्यारूय तेजे हे परिणाम जाता. म्हणून आमी केन्नाच कोणाक कोणाच्यो जमनी विका अशें म्हणून सांगूंक ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा की जाता तितके पयले फावटी म्हणजे भितर पॉलिसीच्या भितर एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडटा आसतना बाकीचे परत स्टॅम्प ड्युटी वाडयल्या, सगळ्यो गजाली कित्याक केल्या तर आमकां ग्रीनरी मेंटेन करपाक जाय, गोंयकाराच्या हातीन गोंयकाराची जमीन उरपाक जाय म्हणून वेगवेगळे कायदे, वेगवेगळे अमेंडमेंट म्हाज्या सरकारान 5 वर्साच्या काळात प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्यो गजाली केल्या आनी हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन करीत आसा. आनी हें सगळें करता आसतना आमी म्हणटा की फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात हांवें मुद्दामून मेन्शन करता. ऑफकोर्स आज लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीक आमकां 60 वर्सां पुराय जाता, कारण 1963 पयली असेंब्ली आयच्याच दिसा ही पयली भरिल्ली. त्या खातीर हांव स्पिकराक परत एकदां तांचें अभिनंदन करता. आमच्या हांगासर पयल्या असेंब्लीतले घडये कदाचित कोण नासतले, पण दुसऱ्या तिसऱ्या असेंब्लीतले सगळे जाण हांगासर उपस्थित आसात. हांव तांचें अभिनंदन करता, कारण ताज्या उपरांत कंटिन्युअसली 60 वर्सां हे असेंब्लीत जायते वेगवेगळे कायदे करीत आयले. म्हाज्या सारकिल्या तरणाट्याक ही संद तिसरे फावटी म्हज्या साखळेकारांनी दिली, त्या बद्दल हांव तांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता आयच्या दिसा. आनी निश्चित रित्या हें सगळें सांगता आसतना आमी एक गजाल सामकी हांव म्हणजे केन्नाच कोणाक खंयसरूच फ्रिडम ऑफ स्पीचचेर गजा केन्ना हाडूंक ना, हाज्याय फुडें केन्ना गजा येवची ना. प्रत्येकाक एक्सप्रेस करपाक असेंब्लीच्या भायर आनी असेंब्लीच्या भितर हे दोनूय रायट आसा. बट हांवें वदर म्हटलें हांवें म्हाजी स्पीच बरोवन हाडूंक ना, कारण स्पीच जो बरयता तो घडये केन्ना केन्ना असेंब्लीचो मेंबर नासता. म्हणून लेजिस्लेचर फोरमाच्या मिटिंगेत आमी स्पिकराचेर उलोवपाक शकना. जशें आमी विधानसभेत भितर आसतना स्पिकराचेर उलोवपाक शकना, त्याच बरोबर स्पिकराचे रायट्स कितें, स्पिकराच्यो ड्युटीज कितें हे स्पिकर जाणा. आनी सुप्रीम कोर्टात मॅटर तर दोनूच कडेन पेंडींग आसा. एक तर स्पिकरा कडेन पेंडींग आसा, दुसरें सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा. त्या खातीर म्हणजे म्हाका दिसता आमी उलयता आसतना स्पिकराचो अपमान काय सुप्रीम कोर्टाचो अपमान करता हाची भान दवरपूय ही तितकीच गरज आसा. आनी वेवस्थीत रित्या फोरम सांबाळून लेजिस्लेचर फोरमानूय बी सदोदीत म्हणजे स्पीकर इज द हायेस्ट चेअर इन द असेंब्ली अँड ऑल्सो स्पीकर इज द हायेस्ट चेअर इन द लेजिस्लेचर फोरम. ताचें भान आमकांय सगळ्यांक आसपाक जाय, कारण आमकांय उलोवपा खातीर प्रत्येक फावटी मेळटा. ड्यू रिस्पेक्ट टू द स्पीकर्स चेअर. परत एकदां हांव लेजिस्लेचर डेच्या निमित्तान गोंयच्या विकासात आमचो पयलीं वांटो आशिल्लो तुमच्या सदोदीत तुमची सजेशन्स हांव वेलकम करता. आनी गोंयच्या विकासा खातीर, देशाच्या विकासा खातीर आनी भारत देशाचे विकसीत भारत 2047
हे स्वप्न ह्या आझादी का अमृत काळात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दाखयलां आणि ते स्वप्न साकार करपा खातीर म्हाका दिसता सदोदीत सगळ्यांनी वावुरपाची गरज आसा. इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी आमी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न साकार करता आसतना विकसीत गोंय 2047 पर्यंत व्हरपाक तुमचो सगळ्यांचो सदोदीत आस्पाव आसचो इतकें तुमच्या लागीं मागता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.